प्राप्त करून द्यावा. ब्रेकिंग सो सगळ्यात होलीची परबी सगळ्यांची होली चड करून फातोड्डेकारांची होली जितले जे स्पिरीट आहा ऑफ होली कलरफूल स्पिरीट त्या भशेन तांची होली जावची अशें हांव देवा कडेन मागता. ही होली करतना आमच्या गोंयच्या समाजान एकवट जाय एकचार जाय आनी हाजे बरोबर आमी जेन्ना होली सेलेब्रेट करतात तेन्ना आमी आमचें अस्मिताय आनी आमचो अभिमान विसरूंक जायना. म्हणल्यार आमी सकारात्मक आसपाक जाय, पॉझिटीव आसूंक जाय, पूण पॉझिटीव बदल हाडपा खातीर एकवट आमी करपाची गरज आसा आनी हो एकवट ह्या वर्सान जावचो हें हांव देवा कडेन मागतां. तांकां बंद करपा न्हय मरे या नंबर दामोदर देवस्थान फातोड्डे एलिंगार आज हांगा होळीचो सण हो साजरो जालो आनी ही हांगासर होळी 1992तल्यान सुरू आसा आनी अनेक वर्सां जालीं. एक पारंपारीक ही हांगासर होळी साजरी जातना श्री दामबाबाक गुलाल अर्पण करतात आनी ताजे नंतर जे जे जागे आसात म्हणजे त्या सगळ्या जाग्यांनी पान बिडो दवरून गाराणें घालतात आनी मागीर सेंट झेवियराक थंय मेणवाती लायल्यो की मागीर हांगसरल्यान होळीचें प्रोसेशन सुरू जाता. हांगसरल्यान प्रोसेशन सरळ मराई देवळा कडल्यान थंयच्यान PWDचे कॉटरसगल्यान वचून हांगा येता आनी हांगा सोंपता. ह्या वर्सा गिराण आशिल्ल्या कारणान प्रोसेशन ना, पण जो कितें गुलाल जो आसा तो देवाच्या प्राकारान हांगाच एकमेकाक लावन होळी साजरी करतले आनी ताजे नंतर मेन जो उत्सव जो आसा जो अभंग रिपोस्ट आसा किंवा आनी खंयचे वेगवेगळे कार्यक्रम आसा त्या कार्यक्रमाचेर संपूर्ण दिवसभर आज होळी साजरी जातली. समस्त गोंयकारांक सगळे फातोड्डेकारांक सगळे मडगांवकारांक आयज जे होळयेच्यो मनोनीत परब्यो आनी सगळे गोंयकारांक आयचे होळी रे होळी पुरणाची पोळी आनी काल वायट जितलें आसा तें जळोन खाक जाल्लें आसा. होलिका दहन जें जाल्लें आसा तें दुश्ट वायट जें कितें आसा तें गेलां आनी एक बरें एक रंगपंचमीचे निमतान धुळवडीच्या निमतान गोंयकारांक एक नवी पर्वणी आसा. तुम्ही रंगपंचमी दोन्ही तुम्ही एक फातोड्डेचो आमदार आनी तो BJPचो प्रेसिडेंट, पण आता सगळे कडेन घातले पण तुम्ही रंगपंचमी एकमेकाक लावून हें कितें लायली मरे तूं आनी कितें हें करता ना देवाच्या प्रकारान भितर आमकां हांगा कसलेच एकमेकाक हें ना. पूण दामबाबाचे हय होलीचे गाणें आसा होली के दिन रंग खिल जाते है दुश्मन भी गले मिल जाते है. पण होळी आसा देवाच्या प्रकारान देवाच्या जाग्याचेर कसलोच खंयच भेदभाव ना, ताजेर आनी भितर तेल घालपाचो प्रयत्न करूं नये. पण आमकां दिसना की होळी हे रंग सगळ्यांक मेळटली पुरणाची पोळी. समेस्त गोंयकारांक हाज्यो शुभेच्छा. ओके थँक्यू.